सगळे संडस वाळत सोडले आणि आमचा वास घेऊन होतो 3-3:30 झाले काय ना इतले धूप घाताय केलेलं ते वास घेऊन होतो आम्ही दोघांना म्हातारी आमकां कोण काय करिना. आपणाक मतां घालता मतां घालना म्हणजे तुमचे कांयच काम करचो ना हे सुद्दां म्हाका सांगलें तेणें. तुमकां स्वता सांगले? म्हाका स्वता सांगलें तेणें. पंचायती कितले लेटर दिला पंचायत येवंक पणजे दिली पणजे मामलेदार दिली कशी पणजे करा. 75-80 वर्सांची ही सिनियर सिटीझन रावपी सालिगांव मालेबाट वाठारांतली गेली 2 वर्सां गटरांतली घाण सोंसतात. कांय लोक आपल्या सेप्टीक टॉयलेटाची घाण व्हाळांत सोडटात. उदक सांठून उरिल्ल्यान तातूंत जळारां जातात आनी घाण वास सोसूंक जायना. कृष्ण बेडकारान सालिगांव पंचायत, आरोग्य खात्यान आनी PWDच्या सगळे उमरे घांसले, पूण एकूय अधिकारी तांच्यो तक्रारी आयकुपाक तयार ना. सादो मनीस थंय 2 मिनट सुद्दां उबे रावपाक शकना, तर ह्या म्हाताऱ्या जोडप्यान आख्खो दीस आनी रात थंय कशी सारची? आयज हे सिनियर सिटीझन सालिगांवच्या आमदाराक केदार नायकाक हांच्या कडेन एकूच विनंती करता की जाता त्या बेगीन हांचेर लक्ष घालचें आनी तांचे त्रास पयस करचे. त्याच बरोबर तांचो आरोग्य खात्या कडून आनी पंचायती कडून विनम्र मागणी. तेन्ना हांव शुक्राची आमदारा कडेन गेलें. ती म्हणा लागले तें आसता पळय भितर तेन्ना हांव येवंक ना मंगळारचो येता म्हणून काल गेली मंगळारा दीस जाल्यार तो येवंक ना. तेणें फोनार उलयलें कितें म्हणजे हांव म्हाका स्टॅम्प मारूंक नासलो न्हू. म्हाका म्हटलें ताका मेळपाक जाय नाजाल्यार वेऱ्या ना जाल्यार म्हणलें बेगीन मेळटलो तुका म्हणून काल ताका विचारपाक गेली सकाळीं फुडें 10 सुमार. तो म्हणा लागलो ताका सर म्हणा लागलो ती येयल्या लक्ष्मी बाईटकर तेन्ना म्हणालो तिचे कडेन उलय. तो म्हणा लागलो दी तिका हें कर स्टॅम्प मारून दी. ताका सांगलें देवरी घेवन गेलो म्हाका. तेणी देरान उलयलें ताका म्हाका उलोवंक जायना जालें. तो म्हणा लागलो कितें मतां आपणाक घालता काय विचारता अशें डायरेक्ट विचारता? डायरेक्ट विचारता मतां आपणाक काय घालूंक ना म्हणलें. अरे तूं आतां तुका घातल्यावर ना ते कशी कळटा तुका? मताचेर बरयल्लें आहा ना. हे कोण म्हणटात? लुकास लुकास सरपंच. तो म्हणटा कितें की आपणाक मतां घालता मतां घालना म्हणजे तुमचें कांयच काम करचो ना हें सुद्दां म्हाका सांगलें तेणें. तुमकां स्वता सांगले? म्हाका स्वता सांगलें तेणें तुमचें कांयच काम करचो ना म्हणून. काम कांयच करचो ना म्हणून सांगलें. ओके. काम कांयच 2 वर्सां तुमी आतां कंप्लेनी करता चालू आहा पूण एक्शन कांय ना? कांयच ना. हेल्थाक कळयलें? हेल्थाकूय कळयलें. तो येयलो ते लुकास ते भितर कितें उलयतात आनी कितें तें आमकां कांय कळना. जाली गेली. आनी वास घेऊन होतो 3-3:30 झाले काय ना इतले धूप घाताय केलेलं ते वास घेऊन होतो आम्ही दोघांना म्हातारी आमकां कोण काय करिना. पंचायती कितले लेटर दिला पंचायत येवंक ना. पणजे दिली पणजे करून मामलेदार दिली कशी पणजे करा. अच्छा ना हे कितें जालां? कोणें टॉयलेटीचें उदक सोडलें? पायपां सोडल्या पायपां सोडल्या टॉयलेटीची? सगळ्या वयर पासून ती सकयल ना त्यावटेन व्हाळ सकयल पासून शेतान गेला पूण हांगासून हांगासूनच हें केलें पयलींची घरां सगळी झडीत बांदल्यात पळय सगळ्यो व्हाळान सोडल्या. संडासाचो वास घेवन आनी उदीक पावसान वयर पासून येता उदीक वयर येता आनी पळय संडासाची पायपां घातले हेचे नळाचे उदता वास घेवन वतो इतले नळाचे ताका पंचायती नळाचे पायप थंय आसा व्हाळाकूच आहा? उसोन दवरला पंचायती उसोन दवरला आमकां म्हणालो म्हयन्या भितर घालून दिता. खंय घातला टावटे सुंगचे घातला हें पळय सगळें तें पळय. केन्नाच्यान हें आतां सोडला कोणाचें? आतां सोडला जाली 2 वर्सां. 2 वर्साच्यान? 2 वर्सां जाली पण आमी कितें करता तेन्ना लोड वयता तेन्ना कांय कळना. आतां उदीक ना म्हणटच सगळी घाण सगळी जाता सगळी घाण जाता. 2 वर्सां तुमी कंप्लेनी केल्यो? केली चालूच आहा कोण आयकना. खंय खंय घातले कंप्लेनी? मामलेदाराक घातले हेका हांगा जाली पणजे धाडली हांगा धाडली मामलेदाराक पंचायतीन हेल्थाक सगळ्यांक धाडली. सगळ्याक धाडली? सगळ्यांक धाडली. पंचायत कितें म्हणटा? पंचायत कितें म्हणटा तो येता येच नाका येयलो जाल्यार तो तेवढे येता हावडीन येना नांवान येता
येता म्हणलं काय हा? येत ना अजून म्हणून येत ना तुमका सरपंच कोण? लुकास लुकास रेमेडियस. हय हय तो सरपंच कितें म्हणटा? सरपंच तो येत ना आता एवढे ये ना. हांव तेजे सकयल शेतांपासून गेलो बाबा मातशें लुकास पयर कितें जालां ते पळय वचून घराकडे कितले फावट गेलो ते पळय ते विटनेस पासून हांव तुका सगळें सांगणार रे. आणि वॉर्ड मेंबर कोण हांगासरलो? वॉर्ड मेंबर तोच वॉर्ड मेंबर. पण काय ऍक्शन घेयना पंचायत? कांय घेना हेल्थाक मतां आपणाक घालताले हे वो आतां तुमकां त्रास भोगचो सामको पडटा. भोगचो पडटा. 2 वर्सां जाली. 2-3 एम्बुलन्स हाडले हांगासर हांगा सगळे लोक सांगता तुका आयज पण एम्बुलन्स ह्या वाड्यार कोणी हाडूंक नासली पण हांवें हाडली 2-3 फावटी कित्याक म्हजे कडेन जायना एम्बुलन्स कित्याक आता बंद नासलो म्हणून. तुमकां सीक आसलें म्हणून? हय ओके. एम्बुलन्स हाडली 2-3 फावटी हाडली कितें जाता भायर कर म्हणजे ऑथॉरिटी सगळी कडेन तुमी कंप्लेनी घातल्यो घातल्यो पण ऍक्शन म्हणटा ती कांयच ना. घेना तांकां येतात पंचायती पण पंचायत आमकां दिना हम्म. पंचायती सगळे धाडटात ते पण पंचायत आमकां कांय सांगना सांगितलं ना? काल आम्ही सांगा कितें? हेच्याकडे गेले मंत्र्याकडे त्यांनी मागे म्हयन्यान हें धाडला लेटर जाती पळय म्हणालो ते इतली वर्सां सगळ्याकडे नासता लास्टाक म्हणाल ती तुजे कडेन येयल्या हें करून संडसाचें उदीक सगळें उदीक तेंच्या दारांतल्यान वयता म्हणा लागले नळाचें उदीक पासून म्हणाल संडस बांदला नळाचें पायप सोडला म्हणून संडसाचें नळाचें उदीक पासून आमकां पिवंक मेळना. उदीक भितर वयता पायपांतून ते तुमकां पिवंक मेळना. पिवंक मेळना आतां संडस आमी त्यांच्यानी खूब येयलो नळाचे ह्या पायप फाटला आनी गेलो महिन्यान म्हणालो नळ दुसरे कडेन घालता म्हणून हें केलें पंचायत खंय येयला आतां म्हणून आनी गेलो म्हणजे PWD लक्ष दिना सारकी. ना ते येयल्ले पळोवन ऑफिसांत सकाळ तेणी म्हणालो कांय जावचें ना म्हणालो हें तो येयलो. करून ते पायपाचे PWD चो येयलो, हां, हे पायप घातले घातला आनी दुसरे घातला आनी गेले ते पायप येयल्लो आमी वचकूच ना PWDचो येयल्लो आनी तेणी सांगलें की हे पायप नको दुसरें घालता हे पायप आपूण सारके करना आनी आमी तेणें हात घातलो आनी गू लागलो आतां विचार ते येता घालपाक गेले प्लंबर. पळय त्यांच्या वास पासून कितें घेवन पास आनी ते हातीक लागूंक लागलो तो प्लंबर येयल्लो पळय तेणें सांगलें आनी तेचो हेड पळय कोण येयल्लो तो म्हणलो चल आमी हें करया अर्दे सोडल्यान गेले थंय अर्दे सोडल्यान अर्दे गेले. सोडल्यान गेले ते गोवान हात कितें आमी म्हणल्यार गोवान घाले हात आमच्या आठ आमी गोवान दिसांनी घाले ना म्हणाले सालिगांव मळे भाट हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी जाणटी घोव बायलां तुमकां दिसण्याक येता तेंची एज जी आसा ही 75-80 वर्सांची आसा आनी ती सिनियर सिटीजन आसात. आयज आमी हांगासर येयल्या की तांकां जो आसा हो खूब वर्सां पासून एक प्रॉब्लम फेस करचो पडटा. आतां हो कसलो प्रॉब्लम ते हांव तुमकां थोडक्यान डिटेलान सांगता. जेन्ना तेंच्यांनी हांगासर घरां बांदली त्या टायमार मोजकीच खंय 2 ते 3 घरां हांगासर आसली आनी तेंच्या घरा कुशीक एक आदलो पयलींचो ओल्ड एक व्हाळ तेंच्या घरा कडसून वयता आनी तो व्हाळ जो आसा हो पयलीं इतलो क्लीन आनी साफ आसलो की जे दोंगराचें उदक येता ते हांगासरल्यान पास जाता आनी तें उदक सगळें शेतांनी मागीर दर्यांनी वयतालें आनी तेंच्या घरा फाटल्यान वयर दोंगराचेर एक आदली पयलींची एक झर आसा आनी ते झरीचें उदक ती पयलीं वापरताली. आयज परिस्थिती अशी जाल्या की ते झरीचें उदकूय तांकां वापरूंक मेळना आनी जो व्हाळ आसा त्या व्हाळांत सगळो कचरो पडलेलो आसा. फक्त कचरोच न्हू सगळे घाणीचें म्हटल्यार ड्रेनेजीचें उदक टॉयलेटीचें उदक ह्या व्हाळांत कोणें रिलीज केल्लें आसा. तेंचें अशें म्हणणें आसा की तेंच्या घरा फाटल्यान पयलीं प्लेन जागो आसलो ओपन स्पेस आसले आनी आतां थंयसर भरपूरशीं घरां जाल्लीं आसा आनी ही घरां जी आसा ही कोण आवटसायडर आसा तेंच्यांनी घरां बांदिल्लीं आसा. पूण प्रॉब्लम हांगासर असो आसा की तेंचें जें टॉयलेटीचें उदक आसा थेट तेंच्यांनी पायप जे आसा हे ह्या व्हाळान सोडलेले आसा आनी जे घाणीचें म्हटल्यार टॉयलेटीचें उदक आसा पळय तें हांगासरल्यान आतां भायर सरता. तेंच्यांनी जायते वेळा हांगा सालिगांव पंचायतीक कंप्लेनी केली. जे हांगासरले सरपंच जे आसात ते आसात लुकास रेमेडियस म्हणून सालिगांव पंचायतीचे आनी वॉर्ड मेंबरूय तेच आसा. सरपंचाक सुद्दां तेंच्यांनी जायते वेळा खंय वचून कंप्लेन केली की आमच्या जो व्हाळ आसा त्या व्हाळान कोणें घाणीचें म्हटल्यार टॉयलेटीचें उदक थेट सोडलेलें आसा तेचेर मातशें तुमी एक्शन घेया आनी तें बंद करपाक लाया. सांगून सुद्दां पंचायतीन खंय कांय तेचेर एक्शन घेतली ना अशें तेंचें सद्याक म्हणणें आसा. तेंच्यांनी हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय कंप्लेनी केल्यो पूण हेल्थ डिपार्टमेंट येता पळयता आनी वयता खंय पूण एक्शन म्हणटा ती कांयच जायना. दुसरो आतां मेन इश्यू म्हटल्यार तेंचें जें उदक जें आसा तें पिवपाचें उदक जें आसा ती पायपलायन ह्या
व्हाळांतल्यान गेल्ली आसा आनी टॉयलेटीचें उदक आसा पळय ते तेंचे जे उदकाचे पायपलायन आसा ती फुटल्या आनी तेतून तें उदक पास जाता आनी ते घरान तांकां घाणीचें उदक येता ते तांकां पिवपाक मेळना वापरूंक मेळना टोटल नळ चालू करीत जाल्यार सगळें घाणीचें उदक येता तांकां आनी ज्या जाग्याचेर सद्याक हांव उबो आसा आमकां सुद्दां हांगसर रावपाची परिस्थिती म्हणटा ती ना कित्याक इतल्यो घाणी आनी इतल्यो वास हांगसर पडलेलो आसा कोणूय जर हांगसर येत जाल्यार एका सेकंडान हांगसरल्यान वयतलो इतलो हांगसर घाणी सद्याक पडलेल्यो आसा आनी ही जाणटी फॅमिली जी आसा ही दोगां घोव बायलां कशा तरेन हांगसर रावता पळय हेच आमकां सद्याक हांगसर कळना तेंची एकूच मागणी आसा की जाता इतल्या बेगीन जे टॉयलेटीचें उदक जेणे कोणें हांगसरल्यान सोडलां पळय ते बंद करचें हेचेर एक्शन जावपाची गरज आसा म्हणून तेंचें सांगलेलें आसा पंचायतीन गेली तेन्ना पंचायती कडसून खंय तांकां एक आतां लेटर दिला हे काल लेटर खंय तांकां दिला आनी सांगलां की आमी आतां कितें आहा तें हेचेर पळयता एक्शन घेता आनी आतां इन्वर्ट करून तांकां पंचायतीन दिल्ली आसा पूण 2 वर्सां जालीं जेन्ना ती कंप्लेनी करता हेचेर कित्याक एक्शन जावंक ना हें अजून आमकां कळना पंचायत कित्याक हेचेर एक्शन घेयना जो सरपंच आसा सालिगांव पंचायतीचो लुकास रेमेडियस ते स्वता कित्याक हेचेर एक्शन घेयना हेच कळना कित्याक वाड्याचेर रावता आनी हेंच्या घरा फाटल्यानूच तेंचें स्वताचें घर आसा पूण तरी आसतना सुद्दां हेचेर एक्शन जाल्ली दिसता की येना जी घोव बायलां आसा पळय ती अशें सुद्दां म्हणटात की सरपंच सांगता खंय तांकां की तुमी आपल्याक वोट घालूंक ना त्या कारणाक लागून खंय आपूण तुमकां तुमचें काम करिना आपल्याक खंय वोट घाला मागीरूच आपूण काम करतलो अशें खंय सरपंच सांगता अशें आमकां त्या फॅमिलीन सद्याक सांगलेलें आसा जाणटी घोव बायलां हांकां इतलो त्रास जाता तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले पळयत राव तुमी इन गो खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे सालिगांवच्यान